उत्तर गोंय जिल्लो प्रशासन आणि देवस्थान समितीन अंदूच्या शिरगांव जात्रेक खंयचेच दुकानांक परवानगी दिवचे ना असो निर्णय घेतिल्ल्यान खाजे विक्रेत्यां मदीं खर तिडक उक्तायल्या। ह्या निर्णयाक विरोध करून तांणी सांगलें की जात्रा वेळार जाल्ली भगदाडची घडणूक खरेंच दुख्खाची आशिल्ली, पूण खाजे विक्रेत्यांचो हे घडणुकेत प्रत्यक्ष वा अप्रत्यक्ष वांटो नाशिल्लो तरी लेगीत तांकां अन्यायपूर्वक ख्यास्त कित्याक असो प्रश्न केला। ऑल गोवा खाजे ऑनर्स असोसिएशनाचे अध्यक्ष राजाराम चर्णेकर हांणी पत्रकार परिशदे वेळार आपली नाराजी उक्तायली। ह्या संबंधी तांणी मुख्यमंत्र्याची भेट घेतिल्ली। अंदूच्या जात्रेत खाजे स्टॉल लावपाक सुवात मेळटली अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी तांकां आश्वासन दिल्लें, पूण कांय तांत्रीक प्रश्नाक लागून उत्तर गोंय जिल्लो प्रशासनान ही मागणी न्हयकारली आनी अंदू जात्रेत दुकानांक परवानगी दिवचे ना अशें स्पश्ट केलें। तो मेन मुद्दो जो आसा तो शिरगांव जात्राक जे पळोवन कितें घडलें तें खरेंच दुर्दैवी आसलें आनी तितून 7 लोकांचो मृत्यू जालो आनी ते वायट एक गजाल घडली। तेजे खातीर गव्हर्मेंटान भरपूरशे अंदू मेजर्स घेतले आनी तितून एक मेजर म्हणजे एक सुद्दां थंयसर अंदू स्टॉल आसचो ना, जात्रेक एक सुद्दां स्टॉल घालपाचें ना अशें तेंच्यांनी ठरयलां आनी त्या खातीर आमी पत्रकार परिशद घेतल्या। ह्या पयलीं आमी एक मेमोरंडम आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां दिल्ले आनी तेंच्यांनी आमकां आस्वस्थ केल्लें की आमी थोडे जागे आयडेंटिफाय करतले आनी त्या जाग्यांनी तुमकां खाजेचें मांड घालपाक दितले। खाजें हे गोंयची दायज आनी जात्रा म्हटली खाजें येतात प्रकार ह्या आमच्या जे धंदो जो आसा आमच्या पिळजात धंदो आसा आनी अशें म्हटलें जाता की आमी ह्या धंद्याचेरूच वयर सरलेले आसा आनी सगळे लोक खुबशे खाजेकार आसात ते तेजेर पोट भरता आनी शिरगांवची जात्रा जी आसा ती मेन जात्रा सगळ्यांत व्हडली जात्रा आमची आनी तीच जात्रेक आमचे जर अशें जालें जाल्यार आमच्या सगळ्या पोटाचेरूच हो एक हाळो येतलो आनी आमचें उत्पन्न जें आसा जें कितें आमी जोडटा तें आमचें सगळें बंद जातलें अशें आमकां दिसता। म्हणून आमी ही पत्रकार परिशद आफोवन दिता की लोकांक कळपाक जाय की खाजेकारांक आनी खंयच्याच स्टॉलाक म्हणून दिवचें ना अशें आयकलेलें आसा आनी तेजो आमी एक तुमकां सगळ्या गव्हर्मेंटाक आनी त्या कमिटीक रिक्वेस्ट करपाक ही पत्रकार परिशद घेतलेली आसा कळ्ळें। आनी म्हणून सगळ्यांक एक तुमकां एक रिक्वेस्ट की तुमी गव्हर्मेंटाक ह्या खाज्याचें इम्पॉर्टन्स फुडें व्हरचें आनी आमकां ते स्टॉल घालपाक दिवपाचें। ही कुटुंबां पिळग्यान पिळग्यांनी खाजे वेवसायांत गुंतल्यात आनी आपले उदरनिर्वाहाक पुरायपणान ताचेर आदारून आसात। शिरगांव जात्रा वेळार गोंयभरांतल्यान सुमार 50 ते 60 खाजे विक्रेत्यांनी आपले स्टॉल उबारून वट्ट सुमार 4 ते 5 कोटी रुपयांचो वेवसाय जाता। खाजे स्टॉल नासतना इतली व्हडली जात्रा जातली अशें राजाराम चर्णेकर हांणी सांगलें। कमीत कमी 4-5 कोटी तरी आसतले सगळे मेळून 2-2.5 कोटी 3 अशें। कितले खाजेकार साधारण येतात? साधारण 50 ते 60 खाजेकार असतात आणि आता दुसरी गजाल आता प्रशासनान जो निर्णय घेतला पळय त्या हिशोबान त्यांच्यानी आता आमी म्हणटा 50-60 दुकानां वर्षीक आसताली ती आता जर 5 हाडली किंवा 5-6-7 दुकानां दिली जाल्यार उरलेल्या दुकानाची भरपाई कशी जातली? ते डिफरंट कॅटर लोक आसा पळय 2 लोक आसा पळय तो तितलोच उरतलो, गिरायक तितलेच आसतले, पण ते 5-6 सो शक्य जालें फुडें थंय सुद्दां अशी झुंडी जावपाची शक्यता आसा। हॉटेल्स आसा आमी आयकलां की तेंच्यांनी हॉटेल्स बसपाक खुर्च्यो बिर्च्यो घालून दिवचे ना, डायरेक्ट टेक अवे किंवा थंयसरूच घेवपाचें अशें म्हणून, पूण थंय सुद्दां अशेंच जातलें कशें मागीर दुबाव फुडें। सो तेजेर परत एकदा प्रशासनान विचार करचो अशें आमी म्हणूंक शकता। आता तुम्ही सीएमाक मेळ्ळे तुमचें डेलिगेशन घेवन, हेच डेलिगेशन घेवन तुम्ही कलेक्टर केन्ना मिटींग केला हेच विशय घेवन? ना, सीएम सरान आमकां डायरेक्ट रिक्वेस्ट करूंक शकता की हेजेर परत एकदा विचार करचो तुमी आनी आमकां खाजेकारांक एक तुमी क्रायटेरिया घालची की आमकां 1-3 मिटर सोडून फाटीं रावा म्हणजे लोकांक गळपाक तितलो चान्स मेळो न्ही, अशें कितें तरी क्रायटेरिया घालून जर तुमी आमकां एलाव करीत जाल्यार आमी चड उपकार जातले म्हणून येता आमी। सो हांव सीएम सरा कडेन तशेंच आमचे कलेक्टर जावं बाकीचे आमचे देवस्थान कमिटी आसा तेंच्यांनी आमचोय मातसो विचार करचो। जशें चर्णेकार बाबान सांगलां पळय तशें हो जो ही जी जात्रा किंवा हो जो धंदो आसा पळय हो सिजनल आमचो, हो 3 किंवा 4 म्हयन्या खातीर धंदो। 4 म्हयन्या उपरांत आमकां मागीर बसून रावचें पडटा, पावसान आमकां आनी कांयच काम आसना आनी तितून आमचे थोडेशे खाजेकार चडशे खाजेकार आसा पळय ते इंडिविज्युअल म्हणून हांव एकटोच ह्या धंद्यान हांव एकटोच आनी म्हाजी आख्खी फॅमिली तेजेरूच डिपेंड। तशें दुसरो आसा आमचो गजे आसा जावं आनी कोण आसा हे चडशे आसा पळय ते तशें आसा की एकटो मनीस तोच धंदो करून आपल्या फॅमिलीक पोसता। सो रिक्वेस्ट करता हांव सगळ्यांच्या वतीन की सरकारान परत एकदा विचार करचो, प्रशासनान परत एकदा विचार करचो हेजेर, देवस्थान कमिटीनी आमचें हें उतर आसा तें मातशें उखलून धरचें
आणि आमकां हेल्प करचें की क्रायटेरिया कितें तरी घालून दिवन आमकां स्टॉलां इरेक्ट करून दिवची. सेक्रेटरी असोसिएशनाचो तेन्ना आतां आमच्या अध्यक्षान उलयले त्या प्रमाणे म्हाजें मत आसा की गव्हर्मेंटीन कांय तरी एक उपाय योजना काडची आनी हे खाजेकारांक बरी एक मुगार असो दिवचो आनी ही जी जात्रा आसा लयराईची ती बरे भशेन करून घेवची अशें म्हाजें म्हणणें.